नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत 11वी यत्ते खातीर 2026-27 शिक्षणीक वर्सा सावन राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जातले आनी ते तयारे खातीर शिक्षकांक प्रशिक्षण कार्यावळी सुरू जाल्यात. गोंय राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेन प्रशिक्षणाची सत्रां सुरू केल्यात. ह्याच मायेंत काल पोन्न्या गोंया उच्च माध्यमीक अकावंटन्सी शिक्षकां खातीर एका कार्यशाळेचें आयोजन केल्लें. पारुल विद्यापीठाच्या वाणिज्य फांट्याचे मुखेली डॉ. उदीत वर्शीत हांणी ह्या कार्यशाळेचें संचालन केलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण शिकोवपाच्या पद्दतीत आतां मोठे बदल अपेक्षीत आसात. ते बदल घडोवपाक शिक्षकांनी नव्यो गजाली शिकून घेवन आपल्याक नव्या धोरणाच्या अंमलबजावणेक तयार दवरचे अशें डॉ. उदीत हांणी सांगलें. गोवा SCERTचे समन्वयक गोविंदराज देसाई हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. अखिल गोंय अकावंटन्सी संघटनेचे अध्यक्ष लिन्सन थॉमस हांणी मुखेल उलोवप्यांची वळख करून दिली. पेडणेच्या सरकारी कला आनी वाणिज्य महाविद्यालयात सरकारान 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीर 4 नवे अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. बॅचलर ऑफ बिझनेस ॲडमिनिस्ट्रेशन, बॅचलर ऑफ सायन्स इन सायकोलॉजी, बॅचलर ऑफ सायन्स इन स्पोर्ट्स अँड सायन्स आनी बॅचलर ऑफ सायन्स इन बायोटेक्नॉलॉजी अशे नवे अभ्यासक्रम आसात. विद्यार्थ्यांक ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिये विशीं मजत करपा खातीर महाविद्यालयात हेल्प डेस्क सुरू केला. नव्या शिक्षणीक वर्सा खातीर 11 एप्रील सावन प्रवेश प्रक्रिया सुरू जाल्ली असून निमणी तारीख 30 एप्रील 2025 आसा. BBA अभ्यासक्रमांक 60 विद्यार्थ्यांक प्रवेश दितले जाल्यार हेर अभ्यासक्रमांक 30 विद्यार्थ्यांक प्रवेश दितले. पोप फ्रांसिसांच्या निमण्या संस्कारांत वांटेकार जावपा खातीर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज व्हॅटिकन सिटीच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. राष्ट्रपती मुर्मू भारत सरकार आनी नागरिकांच्या वतीन संवेदना उक्तायतल्यो. राष्ट्रपती आयज सेंट पिटर्स बेसिलिकांत पोप फ्रांसीस हांकां आर्गां ओंपतल्यो अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयाच्या निवेदनांत म्हळां. राष्ट्रपती फाल्यां तांच्या निमण्या संस्कारांत हजर रावतल्यो. संवसारांतले हेर मानेस्त लेगीत हे वेळार हजर आसतले. पोप फ्रांसीस 21 एप्रिलाक संवसाराक अंतरिल्ले. कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या प्रयोग सांज कार्यावळीत शेनवारा 26 एप्रिलाक सांजेच्या 6:30 वरांचेर भौउद्देशीय सभाघर संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा बालभवन गोंय, बालभवन केंद्र होंडा सांखळी आनी कारापूर हांचे वतीन रानतळी वाघाचो बळी ह्या कोंकणी एकांकीय कलाकृतीचें सादरीकरण जातलें. ह्या कलाकृतीचें लेखन डॉ. दुर्गेश चंद्रकांत माजीक, दिग्दर्शन शाबलो गांवकर, पार्श्वसंगीत आतिश कारापूरकर आनी निखिल म्हादोळकर हांचे आसा. नेपथ्य वेशभूषा रोहित सातोस्कर, मनोज देसाई, विस्मय वळवयकर आनी नृत्य दिग्दर्शन कविता देसाई, अदिवता नाईक आनी वैष्णवी गावडे हांचे आसा. ह्या सादरीकरणांत मयुरेश च्यारी, अदिवता नाईक, तुषार गावस, शुभा मळीक, भुमिका तुळे, आरव गांवकर, कविश बेतकीकर, स्वरा मोरजकर, वैष्णवी गावडे, सुमेधा सावंत, सान्वी नावेलकर, प्रणव गावस, सायराज परब आनी प्रणव शिरोडकर हांची भुमिका आसा. राज्यांत फुडल्या 2 ते 3 दिसांनी राज्यांतले तापमान चडांत चड 35°C आनी उणाटें तापमान 27°C मदीं आसतलें असो अदमास पणजी वेधशाळेन उक्तायला. 23 एप्रील ते 26 एप्रील मजगतीं राज्यांतलें हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. भारतीय वेंचणूक आयोगान नवी दिल्ली हांगाच्या इंडिया इंटरनॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ डेमोक्रेसी अँड इलेक्शन मॅनेजमेंट संस्थेत बूथ लेव्हल ऑफिसर्स BLOs खातीर 2 दिसांचे प्रशिक्षण आनी तांक वाडोवपी कार्यावळीचें आयोजन केलां. बिहार विधानसभेची वेंचणूक लागीं पाविल्ली आसून राज्यांतल्या BLOंक प्रशिक्षीत करपा खातीर पंगडांनी प्रशिक्षण आनी तांक वाडोवपी कार्यावळींचें आयोजन केलां. BLOक तांची भुमिका आनी जापसालदारकेची म्हायती करून दिवप आनी त्रुटीमुक्त मतदार यादी सुनिश्चित करप हो प्रशिक्षण कार्यावळीचो हेत आसा. IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं बंगळुरूच्या M चिन्नस्वामी स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळूरू पंगडान राजस्थान रॉयल्स पंगडाक 11 धांवड्यांनी हारयले. RCBन 20 षटकांत 5 बाद 205 धांवड्यो केल्ल्यो. विराट कोहलीन सगळ्यांत चड 70 धांवड्यो केल्यो. उपरांत राजस्थान रॉयल्स पंगडाक निर्धारीत 20 षटकांत 9 बाद 194 धांवड्योच करप शक्य जालें. यशस्वी जयस्वाल हाणें 49 जाल्यार ध्रुव जुरेल हाणें 47 धांवड्यांचें योगदान दिलें. RCBच्या जोश हेझलवूड हाणें 4 गडे बाद केले. आयज चेन्नई सुपर किंग्स पंगड सनरायझर्स हैदराबाद पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ चेन्नईच्या M.A. चिदंबरम स्टेडियमांत जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.